with a shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm भगवंती देवाची माये अमा बसवत विनाती कर आमच्या सुम्या मरी पातामे महिमा बापा गणिपुता गणी पवित्र महिमा बापा गणिपुता गणी पवित्र महिमा बापा गणिपुता गणी पवित्र देवा गेला आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज येऊन तुझे खुशी सरदार तसे संसारांचा नमान प्रिय कृपेंबर देश मी तुझे सनाता श्रेम थे तू सदैव आणि सदैव पॉट तुझे खुशी जयंतीच महिमा बाबा गणिपता गणी पवित्र एक सर कुलकर्णीच्या बघेऊन असल्याच्या महोत्सवपैकी आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे रास येऊन तुझे खुशी सरदार तसे संसारांचा नमान ग्रे कृपेंबर देश मी तुझे संगता श्रेम ते तू सदैव आणि सदैव पॉट तुझे खुशी जयंती बाबा गणिपता गणी पवित्र विश्व घेऊन दिए आमेन विश्व घेऊन देत आमेन
एक आमच्या बापा रोजार मायेपटे आमच्या बापा सज्जीच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे रास येऊ तुझी खुशी सरदार जाता तशी संसारांत गुरपेन सुमी तुझे संगाता श्रॅमते तू सदैव आणि सदैव फॉड तुझे गुसीचे जी महिमा बापा गणिपुता गणि पवित्र नामाटरण्ये का मगाळी द्रव्यंकारी मरिये भगवंती देवाची माये अमावसती नातीत जेजूच्या पवित्र काळाच्या द्रव्य काळा सोम्यांदी वासुया तो बोरो सोम्यांदी वासुया तो बोरो सोम्यांदी वासुया तो बोरो मोगा परिणिता सोगोरो निर्मसोलो सोम्या सर्वैकाळी वाकंडोलो महिमा संसाकाळी रसनातो सर्गाणी या संसारी रायामा सर्वांसो सकाळी सोम्यांदीन वासुया तो बोरो सोम्यांदीन वासुया तो बोरो सोम्यांदीन वासुया तो बोरो मोगा परिणिता सोगोरो मोगा परिणिता सोगे आमकां आशीर्वादी आमकां भगवंत Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love.
anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you. घडी मोजाची विकाची सोम्या तुका दिन वाजता भक्ती नाम संतोषाची सोम्या तुका दिन वाजता घडी मोजा सुख संतोषा सोम्या तुझो सांगाचो दान करीत मोजा कृष्णानी सुखान सोम्या तुझो आधार मागता. करा देवा आज ही आमची पहिली ललिता अश्विनी लग्नाभ्यासात एकवटून त्या घरात राहून बाहेर सरताना तिची तुझी भरपूर बेसाव होतो. एकोडी जाऊन बाहेर सरून वेची ही आमची बहीण जिने संगतीने संगी परत हेंगर प्रवेश करत असताना सपोळ लग्न जीवित बांधून गरजेची कृपा तांकां दी. त्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांधून हाडूंक तुझो आदार दे मागता. आमचे बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पोयसा तुझे राजन खाली तुझी सगळी करता तशी संसारान जावन मांद्रे कृपेन बरले समिति के संगत आश्रमिता तो सदैव सदैव पावड कुशन जेसो मापा गण पिता गण बेदत एकमचे उपाय नमांद्रे गण बापा मागे आम्ही ये आयचे काजाराचे कार्य शाबित तयार पण ताकोंच्या देवासो आधार मागिया आमचे उपास जे नाव पैसा या रंग काही तुझी सरगर्द तादशी जाऊन सरांना मान जे कुटुंब रिलेशन दी संगता स्थित तनु सदा देई पावड कुशन जेसो महिमा पाकन पिता कनि बेदत मरी मैं सौदर मगन गव्यांगी मरी एकले माये तू आमची माय सगळी ओलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशीन येता विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुझो आधार मागता. विज्ञान वारान सुखा दुखान माय तुझो आधार मागता. मोये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी उलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी मंगा पुत्राय सोवे स्वामी आमकां Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name.
ditay Jini poinak sangat basong Zak sa terskoy mayak sa tay Fantia faracha doan neson Sokna niyo ternday ditay Jini poinak sangat basong Zak sa terskoy mayak sa tay Wishwas turun tuye Niras kidis kari sona Karzan moga gonter badu Sangata ravya ekam vengun tuye Gopal moja Vengun doru trakta sada Lagna utar bas devonami Jimi poina selia sada tuye Gopal moja Vengun doru trakta sada Lagna utar bas devonami Jimi poina selia sada नवी जिनी कुटुंबाची तुम्ही आराम करतात या संदर्भात आम्ही तुमका हो संक्रमेंट जोडच्याक आम्ही तुमचं स्वागत करता तुमच्यापासून मागता आणि सगळे एकच मतेचं आम्ही या लग्नाच्या संस्कार घेऊन लग्न संस्कार घेऊन जाक हांव तुमका स्वागत करता Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्मी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्रात्म्यास एक तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. ख्रिस्त ते म्हणजे मगाल बाबानो आणि बहिणीनो प्रत्येक जण अश्विन आणि ललिता तुमच्या जिविताचं वर्त दिस हास आम्ही नतालाच्या बस्ताच्या काळार आसाव जेजूच्या जन्माच्या परबेच्या काळार आसाव जिबलेबाच्या काळार आसाव आणि ह्या काळार तुम्ही दोन कुटुंबां संगत आयल्यात कदमचे दोघां असले तुम्ही एक जावंक आशेतात आणि ह्या किडये देवा मुखार कुटुंबा संगता मुखार आयल्यात देवाच आशीर्वाद घेवचे खातीर आणि आज आम्ही हांगासर असले तुमचे खातीर मागता तुमचे जिवीत नंदन जावन दी देवाच्या कृपेन भरलेली जावन मागता हेमिसाचे बलिदान फबोतरी पिटमच्याक आमकां समितायत केल्या आमचे उणेपण आमची पातकां आमी ओळखून घेवया आणि सांगात आम्ही म्हणया हांव पातकी सत्ता देवा आणि तुमकां बाबा बहिणीनो सगळ्या सांगता मुनाची चिंतन अनुसरून वाचून सोडून आम्ही जायती पातकां केल्या हमसो अपराध यापासून घेऊन सदा संकार मुळे सगळ्या देवता आणि भक्तां आणि तुमकां बाबा बहिणीनो मुझे आमच्या श्रेष्ठ कार्यासाठी विनंती करा मन प्रार्थना मागता सोय पुदुदा देवांची खाकुल करून
आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परामच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयोन ऐकून घे. अश्विन आणि ललिता तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ते लग्नान एकवटतात. तशेंच एकामेकाच्या प्रीतमोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुझे सवे पयत्यात्मेन एक वरांची येता आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. ती दोगांय एकच कूड जातात. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सरस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसूर आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सरस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन सर मोण जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राण्याक दिलें तेंचें नांव ताचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी सर मोण जातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सरस्पर देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सरस्परा देवान मनशांतल्यान काडिल्ले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शिकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारांत हांव तिका काडलां. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें.
सांव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पून दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतिणेचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो, मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी खतावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पतिणेचो मोग करी जाय. आपले पतिणेचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापयक सोडटलो आनी आपले पतिणेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक कूड जातलीं. हें एक वडगुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचें उतर हें, देवाचे वडपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सौम्या. जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणा लागलो, माका सोमिया सोमिया म्हण उलो मारता तो हरी एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासोना. बगार, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. देखून जो कोण म्हजी ही उतरां आयकता आनी पाळता तो आपलें घर कटपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवूर चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें. तरी ते कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद कटपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवूर चडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी ते कोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जाताना लोक ताचे शिकोवण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी शिकयतालो, तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनातलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आनी विशेश जावन आयच्या दिसाचो सूर्यो आनी चंद्र जावन आमचे मदें हांगासर परजळच्या आश्विन आनी लॉलिटा रतलांच्या काळार आमी आसां.
नतालांचो काळ सहजपणी वर्त्या संतोष असो, खुशालकायचो संभ्रम असो काळ, श्रृंगार असो काळ ही आमी म्हणयत. हांगासर नेखेत्रां, उजवाड, गर्दने गोठो, स्वीट्स, कॅरल्स, भायल्यान तशें भितरल्यान आमकां सहजपणी संभ्रम आनी संतोष आनी खुशालकाय हाडटा. असल्या संतोषाच्या संभ्रमाच्या काळार क्रिसमस ऑक्टेव आठवड्यांत आमी आसा. मोगाच्या अश्विन आनी ललिता, तुमचो संतोष संभ्रम दोडतो जाला म्हणच्या की 10 वांटे चड जाला. कित्याक असल्या कुरपेच्या काळार तुमी कुटुंब बांदूंक भायर सरल्यात. नतालांचो काळ सैरीक करचो या सैरीक घडचो काळ, संबंध करचो, संबंध घडचो. हांव ललिताच्या आनी अश्विनाच्या सैरीके विशीं हांव उलयना. देवा आनी मनशा मदें मोडून पडलेलो संबंध ह्या सैरीक शाश्वतपणी ती रुतां करूंक, नीट करूंक. देवा आनी मनशा मदें पातका वरवीं मोडून पडलेली सैरीक आनी संबंध शाश्वत मोगाच्या बांदांत दोरयेंत ती घट करूंक, नव्या करारांत ती घट करूंक जेजू एक सोंको जावन हांगासर आयलो. पळयात, सैरीक घडची, संबंध घडचो पवित्र काळ. जेजूच्या जल्मा विशीं आयकत आसतना मोगाच्या भावनां भयणीनो, अश्विन आनी ललिता, ह्या दिसांनी तुमी आयकलें जेजूक मरिये लागीं करार जाल्लें. मरियेच्या कुसव्यांत बाळ आसलेलें जेजू समजलो ना. सगळो घुसपोड गोंधळ तो जालो. आनी ह्या वेळार थंयसर देव दुताक धरून म्हणटा, जेजू मरियेक तुजी पतीण जावन स्विकार कर. तिच्या कुसव्यांत असलेलें बाळ दैवसेंबाचें आनी आपले येवजण कळीत करता. मरिये आनी जेजू मदें क्रॅक आयलेलें, फूट आयलेलो तांच्या सैरिकेन संबंधांत. देव आपले इच्छेक, आपले कुशे प्रमाणे आपल्या दुताक धाडून तांची सैरीक परत घट करता. तांचो संबंध शाश्वतपणे बांदून त्या कुटुंबांत तावन आपणाक जाय तो देव सैंबसो, मनशां सैंबसो सोडवणदार आमकां पाठयता. देखून अश्विन आनी ललिता ह्या संबंध घडच्या कुरपेच्या संभ्रमाच्या काळार तुमी तुमच्या मनशा सैंबाच्या इश्टगतेक आज पर्यंत, ह्या घडी पर्यंत यू आर फ्रेंड्स. रिमेंबर, तुमच्या मनशा सैंबाच्या इश्टगतेक संस्काराची मोर मारूंक हांगासर वेदी मुखार आयल्या. देखून हांगासर याजकांच्या नांवान, धर्म भयणी सगळ्यांच्या नांवान हांव तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. यू नो वाय ह्या काळार जायतीं तरणाटी आय डोंट वॉन्ट टू गेट मॅरीड म्हणटात, बिकॉज आय डोंट लायक, म्हाका तें लायक ना, पर्सनल फिलॉसॉफी. जायतीं क्रिस्तांव तरणाटी आसात, वी मेक अँड वी ब्रेक, वी लिव टुगेदर, लिव इन, यू डोंट बिलीव इन द ग्रेस अँड चर्च अँड वॉट ऑल दॉट. पूण तुमी देवत कुटुंबाची देखून जेजूच्या उतरांच्या बुनयादेचेर कडपाचेर, जेजूच्या कडपाचेर, जेजू म्हणल्यार कडपाचेर, भावार्थाच्या कडपाचेर तुमचें कुटुंब बांदूंक भायर सरल्यात. सो वी वन्स अगेन कंग्रॅच्युलेट यू. मॅरेजेस आर मेड इन हेवन. आयकलां, एज्युकेटेड. कोणेंगी सुमार वर्सां आदीं एका बरोवप्यान घडलेलीं भोवसभेत उतरां. हर एक ख्रिस्ती कुटुंब, ख्रिस्ती काजर सर्गींच्या बंदराचेर जल्माक येता. भोवपवित्रतेच्या काळजांत तें फुलोवन येता. कितलींशीं काजर जाल्लीं, काजर जावची आमची क्रिस्ती तरणाटी कोलनी नवरो ही उतरां भावार्थान मानून घेतात. मानून घेतलें जाल्यार कित्याक आमच्या समाजांत सगळ्यां वरवीं चड डायवर्स सांगो गी. Ashwin and Lolita, do you have to believe that your marriage is being born in heaven? I don't wait for your response, but I have my justification. जरी तर भावार्थ हे सत मानून घेवंक तुमी तयार ना जाल्यार पवित्र पुस्तकाक, पवित्र शुभवार्तेक हांव तुमकां आपोवन व्हरतां. जुजेक मरिये थंय करार जाल्लें आनी तिच्या कुसव्यांत असलेलें बाळ जुजे घुसपडलो. देवाच्या दुताक धाडून देवान म्हळें, सर्वस्परान म्हळें, मरियेक तुजी पतीण जावन स्विकार कर. तिका एक बाळ जल्मला, देव सैंबाचो, आनी ताका तुमी इमॅन्युअल म्हूण तुवें नांव दिवंक जाय. इमॅन्युअल म्हळ्यार देव आमचे सवय आसा. हें सांगता आसतना माथेव थंयसर एक कमेंट मारता. कसलें कमेंट? हें सर घडून आयलें सर्वेस्पर देवान आदी मागा
सांगले प्रवाद्या वरवीं सांगिल्लीं उतरां पूर्ण जावचे खातीर आपले एक अंकवार स्त्री गर्भेस्त जातली ती एका पुताक प्रसूत जातली तिका इमॅन्युएल म्हणजे सर्वेस देव आमचे सगळे आसा म्हूण नांव दितले. पळयात इजाया प्रवादी जियेल्लो आपल्या मिसांव केल्लें जेजू क्रिस्त येवच्या 700 वर्सां आदीं 700 years बॅक देखून पवित्र कुटुंबाचें कुटुंब मरिये आनी जुजेचें आपोवणें देवान फाटल्या दिसांनी 700 वर्सां आदीं न्ही 7000 वर्सांच्याकय चड आदीं तांच्या जिविताचें तें येवजण घाल्ली आनी ते येवजणे प्रमाणे काळ भरती जाताच पवित्र कुटुंब जल्माक आयलें. जरी तर जुजे आनी मरियेचें कुटुंब देवान हजार वर्सां आदीं तें योजन केल्लें देवाच्या येवजणे प्रमाणे तें कुटुंब जल्मान आयलें म्हणून पवित्र पुस्तक सत्सनाचें सत सांगता तर हें सत तुमच्या जिविताक तें लागू जाता. मॅरेजेस आर मेड इन हेवन बट दे आर फुलफिल्ड ऑन दी अर्थ बाय होम अश्विन आनी लॉलिटा हांगासर काजर जावची आनी काजर जालेली. सर्गेच्या बंदरार एक क्रिस्ती कुटुंब जल्म येता देवाच्या काळजान तें पूर्ण करीजे जी कोण संस्कार स्वीकार करतात तांणी अश्विन आनी लॉलिटा. देखून मगच्या अश्विन आनी लॉलिटा जो संस्कार सक्रमेंत तुमी हांगासर पवित्र वेदी मुखार देवाच्या मणयारा मुखार देव पर्ज मुखार जोडटात त्या संस्काराची पवित्रताय ताचें विश्वासपण ताचें बंदेर द फ्लॅग बॅनर ऑफ द मॅरेज तुमी केदाळय तें उखलून धरूंक आसा मरिये आनी जुजे परी. गुड टायम्स अँड बॅड टायम्स भलायकी आनी पिडा आनी सुखान तशें दुखान कम वॉट मे हॅपन वॉट मे यू आर एक्सपेक्टेड टू होल्ड हाय द सॅक्रमेंटॅलिटी पवित्रपण ज्या संस्कारांत स्वीकार करतात ही जावन आसा देवाची खुशी. आनी जेन्ना देवाची खुशी तुमी पळटात थंयसर मात्र आशिर्वादां देवाची येवजण पूर्ण जाता. अश्विन वृत्तेन तूं नर्स बिकॉज आय नो बिकॉज यू आर रिलेटेड टू मी आनी लॉलिटा वृत्तेन तूं ब्युटिशियन वय की अश्विन नर्स एका नर्साचें काळीज आमी जाणा मोवाळ आसता वय की न्ही मोवाळ नाजुकायेन भरलेलें बिरमतीन भरलें सो यू नीड टू रिजॉयस सच इज अ लायफ पार्टनर गॉड हॅज ऑर्डेन्ड टू यू. आनी लॉलिटा देवान दिली सोबाय इल्लीशी टचअप करंगी ती सडीत करूंक तुजी वृत्ती जावन आसा. देवान दिली सोबाय कोणाकी बदलूंक जायना ती आमी मानून घेवचें. पूण तुमचें कुटुंबा जिवीत काजारी जिवीत तें सडीत भलायकेन कित्याक जेजूच्यात भलायकी दिवच्या पेकोडी दिवच्या वावरांत तूं आसाय नो गॉड्स ओन मिशन ऑफ हिलींग अँड हेल्थ यू आर देर सो वी एप्रिशिएट इट. पूण तें तुमचें जिवीत कुटुंबा जिवीत भलायकेन भरच्याक तें आनीकी सोबीत जावच्याक लॉलिटा तुज्या वृत्ते परी स्वर्गेस्त पाप साहेब फ्रांसिसान सांगिल्लीं 3 उतरां किवी मात हांवें ती रिपीट करची म्हजी न्ही. कितें म्हणालो एका संदर्भार एका काजारी जिवीत जोड्याक उद्देशून फ्रांसीस म्हणालो तुमचें काजारी जिवीत फळां बरीत. आय डोंट स्पीक अबाउट सक्सेस वी कांट मेजर द सक्सेस इन ऑर्डर टू मेक युअर मॅरीड लायफ तुमचें काजारी जिवीत कुटुंबा जिवीत फळां बरीत करच्याक देवाच्या आशिर्वादांनी भरच्याक ही 3 उतरां थँक्यू यू नीड टू से अगेन अँड अगेन देव बरें करूंक थँक्यू यू आर एड्युकेटेड आय एम सॉरी चूक जाली आय एम सॉरी लेट्स मूव ऑन नो फॉरगेट इट आय एम सॉरी मे आय हांवें तुका आदार दिवंगी. ह्या 3 उतरांनी थंयसर मोग आसा मोग जावन आसा ताची बुनयाद. ह्या 3 उतरांची बुनयाद जावन आसा काल्तिकाय द ह्युमिलिटी बिकॉज विदाउट ह्युमिलिटी देर इज नो मॅरेज आनी म्युच्युअल रिस्पेक्ट जुजेन आनी मरियेन ही उतरां सांगूंक जातलें पूण तांचें जिवीतच परत दाखयता की आमची खुशी न्ही. जुजेन 4 सपनां देखलीं 4 सपनां हर एक फावटी आपणाचें सपन तो पूर्ण करूंक येता आसतना देवदूताक धाडून देवा म्हणलें जुजे तुजें सपन तुजी खुशी कुशीक दवर न्हू तुवें म्हजें सपन हाती घेवंक जाय म्हजी खुशी तुवें हाती करूंक जाय. आनी मरियेन आनी जुजेन देवाची खुशी देवाचें उतर आनी देवाक जाय तशें तें विसलें परत जुजेन जेजूक आनी मरियेक विसलें आनी बावर्ताचें पॉयंट थंयसर मुंदरून उरलें. देखून असलीं उतरां मोगाची काल्तिकायाची एकामेकाक मान आनी रिस्पेक्ट मान आनी गौरव दिवची तुमचें उतर तुमचें जिवीत जावं दी.
फुलटणशीन अखेरीक हांवें सांगचें म्हळ्यार वार्तीक प्रसंगदार बिस्प फुलटणशिनान सांगलें उतरां शाश्वीत जाल्यांत एक क्रिस्ती काजार तेगा मनशां मदलो एक युनियन तें संबंद जावन आसा. अश्विन जेजू क्रिस्त आनी लॉलिटा, जेजू क्रिस्त मदें अश्विन आनी लॉलिटा, जो जेजू क्रिस्त तुमकां शाश्वीत संबंदांत काजाराच्या सक्रामेंतांत तो एक करता, तो जेजू क्रिस्त तुमच्या केंद्र जावन थंयसर आसा, मदगाद आसा, तोच तुमकां एक करता. त्या जेजूक सदांच तुमी तुमच्या जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत केदाळी जागो दिवंक जाय. कुटुंबाचें इल्लेशें मागणें विचेवर इट्स बे पॉसिबल तवळ तवळ सांगता आमी सदांय सांगता आमी सागेवचें, सांगता आमी सांत भाग घेवचें. तवळ तवळ कुमसार जालाय गी एकामेकाक तुमी उडास करचो. साद जाल्यार खंयचेय तुमचो वावर जावं दी, तो कुशीक दवर न्हू. वर्साक एक फावटी खंयसर गी, एक दीस गी, 3 दीस गी, एक हप्तो गी, रेत्रेक बेचें. कित्याक अनलेस द लॉर्ड बिल्ड्स द हावस, सर्विसपरान बांदले शिवाय बांदप्यांनी वावरचें निर्फळ म्हणटा कीर्तनगार. तो जेजू तुमचे मदगा आसा, तूं ताका सदांच तो केंद्र जागो दियात. मर्येकी सान आसूं दी. ह्या वरवीं तुमचें कुटुंब जिवीत तो कितेंय तें उणें पडटा तो खंडीत जावन भरून दितलो. हांगासर 2 दियाकून भाव आसात. तांच्या वर्ती दिसा बिस्प तांच्या कानांत आनी काळजांत पावलुचीं उतरां पुसपुसतलो, म्हणून की देवान तुमच्या जिवितांत जें बरें काम सुरू केलां तोच तो संपूर्ण करून दी. हीं सुत्रां हांवें तुमकां सांगचीं हांगासर आसलेल्या देव परजेच्या नांवान. देवान तुमच्या जिवितांत जें बरें काम सुरू केलां, एक नवें कुटुंब पवित्र सभेक दिवन पवित्र सभा तुमी ग्रेस्त करनासात. देवान तुमच्या जिवितांत जें बरें काम सुरू केलां तोच तो संपूर्ण करून दी. आनी जेजूच्या नांवान, देवाच्या नांवान तुमच्या जिवितांत तें बरें काम, एक नवें कुटुंब तुमी बांदूंक भायर सरतात, तें तुमच्या आदारान तोच तो फळाबेत सफळ करून दी आनी पंथाक पावून दी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून हीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोवंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मोण समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. अश्विन आनी लोलिटा, कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मोणान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक पोट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे बुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव अश्विन तुका ललिटाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लोलिटा तुका अश्विन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें जेवण देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. तुझ्या मोगाची आणि विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे. अश्विन आणि ललिता, तुम्ही ह्या गिरीतान नवे जिवीत आराम केला. तांच्या जिविता खातीर आमचो आदार तांकां जाय. देवाचो आशिर्वाद सदांच तांकां जाय. त्या देखून आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, या संवसारांत मोगाचे आणि एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पाप साहेब बिस्पाक एजाकाक आणि धार्मीक भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या या वावरान तांकां उद्भेवन कर आणि तुझ्या मोगान बर म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. अश्विन आणि ललिता हांचे मदलो लग्न बांध तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सडून वचूं आणि त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावन जियो म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. अश्विन आणि ललिता स्वतःच्या नीतीच्या मेटांनी सोलो, मोगाचे आणि समाधानाचे जिणेन परजळू आणि गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हणून मागता. बापा आमची मागणी आयक. बापा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. अश्विन आणि ललिता हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. सगळ्या काजार जोड्या ते मोग आणि विश्वास राज करूंक म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आणि तांच्या कुटुंबाच्या सुमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आणि माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापा आमची मागणी आयक. बाबा सगळ्यांच्या बापा, ह्या तुझ्या भुरग्यांक अश्विनाक आणि ललिताक लग्न संबंधान एक संचे आपल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता. तुज्या मुखार आमी दवरली ती मागणी तुवें आयकून घे आनी सदांच तांकां तुज्या मोगान दवर. तांच्या ह्या कुटुंबाच्या जिवितांत कितेंय आडखळ येनासतना तांकां सांबाळून दवर आनी सदांच तांकां तुज्या मोगान दवर. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Suntos
तुझ्या बाबाने मुझे तुमचे बलिदान सर्वदा देवा बाबा कमांद सामने मागात की तुमच्या हातून बलिदान आपल्या मनाकणी मैमे आमच्या नक्या पैसे जावा सरस्वर म्हणून घेऊ प्रीतीच्या बापा संतोष बरी कालचा आम्ही तुका ओमताव ती देणी तायपणे मानून घे लग्न संस्कारान तुवें आमच्या बाबा बहिणी एकवटायलाय तर तूं तांचो करप आपय देखून तूंच तांकां सदांच एकवटले मागीर पसंत सांबाळ आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्वरातय उबारता सर्वेस्पूर आमच्या देवाक दिन वासूया वय असे आमी करूंक पावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वपोत विदारण ससनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वतें जेजू ख्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासंग फावो हो कादनी दिसन आमच्या फायद्याचो तुझ्या देव सैमान जेजू सवे मनशाक वांडो दिवन येवजिले तुवें आणि तांकां कणकेच्या संगाती तुझे मायमेची दाजी सर्गी देखून सर्गींच्या मरणा आणि पुन्हा जीवनपणा वरवीं एक नवो कारा तुवें परचे लागी सापलय कला खळी उतरावती येवचें ती तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम दिन्याची दादल्या बायाची लग्न संस्कारांत सफल कुणा तुवें आमकां दवरले असो लग्न संस्कारा वरवीं तुवें तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजां आशा वाडटा देखून सगळ्या देवदूतां संगती तुजे मोगाची कीर्तन निरंतर एकाच चालीन आमी गायता खरंच पवित्र थंय सगळी पवित्रपणाचे सर तुझ्या पवित्र अत्यंत हृदयाने पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या समी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्रिश्चन कस म्हणून सत्संगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका हातीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची त्या स्पिरिटच्या वांजतस ताणें कास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांटले पियात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्ते कराचे हे रगत पातकाचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसत निसमेस मनशा पसत ते वरातले हे म्हज्या उडासा करात Baba tasa good purgatoria.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उदास करता आणि हो जिवितास उंडो आणि सोडूनची कास तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येऊन तुझी सभा करूंक आमकां फोबो केला तुका आमी तुका आतेन बसता आणि जेजूची कोड आणि सोतला मा समेस्तांक पवित्र एकठांय कर म्हण नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो पर्वस धरून सरल्यांत त्या आमच्या बाबा बहिणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन सरल्या समेस तांकां तुज्या पडझडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजय तिचो पती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dios Jesu wरवीं Dios Jesu sangata Dios Jesu Ten Pavitratmecha yekpona Sutputvidar Bapa Savandanani Vaibhav Tuka Sasna cha Sasna. Amen. आमच्या सुरंदाची आज्ञा मनान धरून तनेश गेले प्रार्थन दीर्घन म्हणूया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चुकल्या आमचे सदां तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां दाणे पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लग्न बेसांत भितर सरोन वेदिशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी होकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बाबा लागीं आमी मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनी एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूं तुवें तुजे परचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापलो वेळ पावताच तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभेमध्ये जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर आश्विन आनी लोलिटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुझ्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांच्या मध्ये आसाय म्हणून ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटात ते कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे लोलिटाक तुज्या सुबाम देण्यानी बर. पोतिणीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळू आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबो. ह्या तुज्या पुता आश्विनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जाव आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत ही एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरच्या म्हण शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पवार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजी कशी पर्यंत काशी एकवटान सांबाळ. तुमची ताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती तांकां तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. So
संसाराचे पाप काढता देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची Polayato sumin Jesu Christ. Ashwin आणि लोलिटाक एक सांगत आपण दिलेलो. देवाची शिले संसाराचे पाप करतात ती. शिलेच्या जीवना पिलांती सुभागी प्रार्थया. सर्गींच्या बापा अश्विन आणि ललिता तुझ्या पुताद्वेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनात आम्ही वाटू घेतला. ह्या दोनाय देण्यापासून आम्ही तुका दिन वाचून विश्वास आम्ही तुझ्या लगी मागता. लग्न संस्कार एक सल्ली ही आमची भावपणी सदां तुका एकवटीत राहून आणि आपल्या लग्न बेसांत तुझे नाव आणि तुझं मग मनशा कळीत करू ख्रिस्त आमच्या समयावर वे. आमेन. अश्विन आणि ललिता आज तुम्ही लग्नबंधात एक झाल्यात. आलतारा मुखार तुम्ही आज भास दिल्या आणि आम्ही तुमच्या बसत मागला. आज आमकांय संतोष असो दीस तुमकांय संतोष असो दीस. आज हांगासर असलेल्या सर्वांच्या नावी प्रत्येक जावन हांगासरल्या सर या जाग बापांच्या नावी दियोकोन बापांच्या नावी दोग दियोकोन तुमच्या काजराक आज मेळ्ळ्यात. बारी सोबाय सडली दियोकोन आसात परत्यान आमचे कार्मेलीत पाद्र्या बसात कापुचीन पाद्र्या बसात ह्या स्विडी पाद्र्या बसात बारी एक गर्द आणि तशें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आज हांगा तुमच्या लग्नाच्या दिसा
तुमकां सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या नावी आनी ह्या जगा बाबांच्या नावी हांव तुमकां एक बरें लग्नाचें जिवीत मागता, देवाचो आशिर्वाद मागता, आयच्या दिसाचे उल्हास पाठयता आनी आयच्या दिसाचे परबी तुमकां हांव पाठयता. लोलिटा येदोण म्हणसर तूं दुसऱ्या फिरगजेचें जावन आसलें आनी मुखार तूं आमच्या गुरपूर फिरगजेचें जावन आसतलें. फादराबान शर्मावर सांगलें तूं ब्युटिशियन म्हणून आनी त्या देखून आसतावन आमच्या फिरगजेची सोबाय सडली. तुज्या हाजिरे निमती, तुज्या येण्या निमती आमच्या फिरगजेची सोबाय सडली. कितेंय जावं तुका ह्या सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या नावी आमच्या फिरगजेक तुका स्वागत मागता आनी बरें लग्नाचें जिवीत ह्या फिरगजेक गुरपूर फिरगज बरी फिरगज आनी तातूंत तुजें लग्नाचें जिवीत संतोशाचें जावं म्हणून मागता. तुमकां देव बरें करूं. सर्वेस्po तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमचे भुरगेपणा तुमचे इनाम जावंक निर्मियो. आमेन. देवकलो सपूत सुखान तशेंच दुखान तुमचे काकोत करूं आनी तुमकां आदार दिवं. आमेन. देवा सपूत आतां तुमचे खालसा आपल्या प्रीतमोगान सदांच बरो. आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आम्हा समस्तांचे देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. साहेबिनी बघून कृष्णाचे कृपे आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our